तुमची येऊ ना फेडरेशन आनी तुमकां पर्सनल आयज हांगा मिटींग घेवया अशें म्हणून हांवें आपयल्लें हाचेर तुमकां मागता तुमचो कन्सर्न जे डिपार्टमेंटान आपल्याक सांगलां त्या प्रमाणे तुमकां कन्सर्न डिपार्टमेंटान ऑलरेडी लेटर पावला आसतलें पावला ओके सगळें कळ्ळें म्हणटच हाचेर कितें तुमी एक्शन घेवपाचें आहा कितें आहा प्रोसेस कितें केला हें मातशें तुमी म्हाका दिसता एक्सप्लेन केल्यार आमकां मातशें बरें पडटलें एक डिपार्टमेंटान आयज हांगासर आमी म्हणजे ऑफिसान हांवें जी मिटींग घेतल्या आनी मिटींग घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमचे मदें आयज आमचे जायते ऑफिसर हांगासर आयिल्ले आयज आमचे कोर्ताचे हांगासर सरपंच आसा तशें कन्सुवाचे पंच दोगांय आमचे कन्सुवाचे पंच आसा मायकल आंजेला आनी सरपंच हांगासर आसा आनी बाकीचे आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जे आसा ते हांगासर आतांच येवन आमी ताका डिस्कशन करून ते आतांच गेल्ले आसा आनी ही मिटींग कॉल आउट करपाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना 19 तारखेर एक व्हिडिओ वायरल जालो आनी हो व्हिडिओ वायरल जाताच हांवें जे हांगासर मेटा स्ट्रीप जे आसा थंयसर हिल कार्टिंग जातालें आनी हो हिल कार्टिंग जाता म्हणून तेंच्यांनी एक वायरल व्हिडिओ केलो आनी ताका लागून हांवें हांगा वचोन पयलें आनी पयलें खरें हांगासर एक हिल कार्टिंग हांगासर जातालें हिल कार्टिंग जातालें मागीर हांवें ताबडतोब 20 तारखेर लेटर केलें आनी 22 तारखेर 20 तारखेर लेटर हांवें सॅटर्डे दिसता म्हाका आनी 19 तारीख संडे सॉरी 19 तारखेर वायरल जालो व्हिडिओ 20 तारखेर हांवें लेटर काडलें आनी 21 संडे दिसता आनी 22 तारखेर हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ताका सगळ्यांक हांवें एक लेटर केलें आनी जे जावन आसा आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जावन आसा जावं चीफ टावन प्लॅनर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग हाकाय लेटर केलें तशेंच डेप्युटी टावन प्लॅनर मर्मुगांव हाकाय केलें डेप्युटी कलेक्टर मर्मुगांव हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच कलेक्टर ऑफ सावथ गोवा हाकाय हांवें लेटर केलें मागीर सेक्रेटरी आनी सरपंच विलेज पंचायत कोर्ताली हेकाय केलें ताचे उपरांत हांवें पुलीस इन्स्पेक्टर वेर्ना हाकाय केलें मामलेदार मर्मुगांव हाकाय केलें तशेंच एडमिनिस्ट्रेटर कोमदार सावथ गोवा हेकाय केलें तशेंच प्रेसिडेंट आनी ऑटर्नी हेकाय कोर्ताली कोमदादी हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच आमचे चीफ जनरल मॅनेजर IDC पेंजीम हेकाय हांवें लेटर केलें ही सगळे डिपार्टमेंटाक जे हांवें लेटर केली इतलें पळय हांगासर इनवर्ट जाल्लें आसा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळीं पावलेलीं आसा आनी आतां थोडे आमी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आयज आपयले ते थोडे आमचे हांगासर प्रेजेंट जाल्ले आनीक आतां आमी डिस्कशन केलां ते प्रमाणे आतां म्हाका ताचो फीडबॅक मेळ्ळो जेन्ना 22 तारखेर ताका लेटर पावलें म्हणून थोड्यांनी ताबडतोब आपले जे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट आहा ताका लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा आनी ताका इंटिमेट दिल्लें आसा आतां तेजे रिप्लाय कितें जाता ते थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें की 22 तारखेर ताका हांवें लेटर केलें तेजे उपरांत आतां हांव IDC कडेन हांव उलयतालो IDC म्हणपाक ऑलरेडी तांकां शोकोस नोटीस काडला जे ओनर कोण आसा ताका शोकोस नोटीस काडला आनी तेजो रिप्लाय कितें म्हाका तेंचो आतां तेचो येवपाचो आसा रिप्लाय कितें येतलो पूण ताबडतोब तेंच्यांनी तो एक्शन घेतला अशें म्हाका कळून येता की बाकीचे आमचे तालाटी हांगा आशिल्ले तेवूय तेंच्यांनी सांगलां ताबडतोब आपण जे लेटर करपाक कन्सर्न डिपार्टमेंटान लेटर तेणे एक्शन घेवपाचें अशें हें केलां पूण आतां हेजो रिस्पॉन्स कितें येतलो तो आमकां थोड्या दिसांनी आमकां कळटलो आनी ताबडतोब हांवें जें कितें आमचें कोर्टांनी कितें जालां तें घडलां तेजेर हांवें एक्शन घेतलेलें आसा आनी सगळे जे डॉक्युमेंट म्हजे लागीं आसात हाजेर एक्शन कितें तर जातलें हाचे फुडें हांव पळोवपाक पडटलें पुलिसाक कितें डायरेक्शन दिलें पुलिसांक ते दिसाक हांवें पुलिसेकूच सेम डे म्हाका दिसता 22 तारखेर हांवें पुलिसेक फोन केलो अशें अशें थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ताबडतोब आतां बंद जावपाक जाय म्हणून ताणें म्हाका फोटोय आसा ताबडतोब वचोन ताणें तें काम चलतालें हिल कार्टिंग चलतालें तेवूय तेणें ताबडतोब ताणें बंद केल्लें आसा कितें ताणें म्हाका फोटो बी धाडलेले आसा कित्याक म्हाका तें काम बंद जावपाक जाय आसलें सद्याक आतां तें काम सद्याक बंद आसा आतां कितें लिगली कितें आहा तें मागीर आतां फुडें आमकां कळटलें बाबा ताका कशें दिलां ना बाबा राती आमकां तें फॉर्मान 14 दाखयता IDC दाखयता आनी कोमदार दाखयता आतां कोमदार आयज येवंक ना कोमदार कित्याक येवंक ना तें म्हाकाय खबर ना हाजेर आमकां कोमदादीन आमकां रिस्पॉन्स दिवपाक जाय हेजेर बाबा कितें जालां बाबा कितें तुमी IDCक दिला वो ना हेजेर कितें तर आमकां एक्शन जावपाक जाय पूण आयज पासून म्हाका आजून कांय ताचेर इन्फॉर्मेशन येवंक ना पूण आतां एक 22 तारीख जाता तें आसा तेजे हेजें कोणी कितें तेजो रिप्लाय कोणी येतलो तेजे उपरांत हांव मागीर एक्शन अशें तुमचे हिल कटींग जातात तुमचे कुट्टाळे सो तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता पळय हांव एक टायमार कितें आसता
लागींसर देखून पळय फाटीं देखून अशी हिल काडींग जाता एक टायमार म्हाकाय खबर आसना पंचायत देखून खबर आसना एक फावटी अशी इतलें हें जाता म्हणटच हांव कोणाय तर हिल काडींग जाता म्हाका म्हजी नदरेक हाडा आनी म्हाका हें हिल काडींग म्हणटा नाका आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन तुवें केलें जाल्यार आमी जाता ते बेगीन आमी एक्शन घेवपाक हांव केन्ना फाटीं फुडें रावचो ना कित्याक म्हाकाय नाका हें हिल काडींग आमची कोर्टाली कॉन्सर्नची येयल्लें कंपनी दादा सर कितें म्हणपाक सोदता कित्याक हे असले इम्पॉर्टंट इश्यूचेर ते जर दुर्लक्ष करता जाल्यार तेंच आतां म्हाका कांयच समजना पळय लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें लास्ट टायम एक व्हिडिओचेर हांवें एक कमेंट दिल्लो सो सपोज हिल काडींग जाता जाल्यार हेणें एक्शन पयलीं घेवपाक जाय पूण हें एक्शन हेजेर जायना हें कित्याक जायना तें म्हाका समजना पूण म्हाकाय तांचेर कित्याक जायना हेजेर हांव इन्क्वायरी करतलो आनी हांव कमदादीक सांगता जे कितें इलिगलिटी कितें जाता खंयचे कडेन कमदादी एक्वायर करता तेचे बाबा तेजे प्रॉपर्टीन कोण इंटरफियर जाता ताचें एक्शन जावपा जाय तेजें एक्शनूच जायना ना हांव हेका रिक्वेस्ट करता कमदाद ऑफ कोर्टाली तुमी जे तुमची स्पेस आहा जी कितें तुमचे प्लेस आहा ती आयडेंटिफाय करून तुमी डिमार्केट करून तुमी बाबा हें कितें तर हें डिमार्केट करून तुमचे माग करून दिवपाक जाय न्हू दाखोवपाक जाय लोकांक बाबा ही आमची जमीन म्हणून तुमी दाखोवपाक जाय हे सगळें इलिगिटी जाता ते कमदादीक लागून हें सगळें जाता कमदादी तर एक्शन जालें कांय जायना तुम्ही बघा कंपनी दादाचे यो एज अ गांवकर तुम्ही आहा एज अ शेअर होल्डर कोलका आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भशेन हांव आमचे कमदादीक हांव सदांच हांव बरयतलो आनी म्हाका लोकांनी नोदरेक हाडून दिवचें बाबा अशें कितें सगळें आयडेंटिफाय करपाक हांव नको म्हणटकीर इतली तर तुमकां कोणाक खबर आहा बाबा पळय चल एनक्रोच जाता हे जाल्यार आमी एका कमदादीक सांगून जें बंद करपाक जाय आनी आमचे कमदादीन एक्शन जावपाक जाय बाबा खंयची कडेन इलिगेटी कमदादी बाबा कोणाचे आमचे कमदादी एंट्री येवपाक जायना कोण सपोज बावंड्री आहा एक XY झाडाची बावंड्री आहा तो बावंड्री आहा थिंगा कमदादी एन्क्रोचमेंट जाता हांव म्हणटा कितें तुमी कमदादी येवन ती एन्क्रोचमेंट जाला जावं ना हें तूं फायंड आवट करपाक जाय ताका नोटीस काडपाक जाय ही एडवांटेज घेताय जे कोण लेबर आहाय कोण बाउंड्रीचेर आहाय ते दुसरे ती एडवांटेज घेताय की हें करपाक कितें कमदादी एन्करेज करपाक आनी तेन्ना कमदादी ओगी रावता हेजेर एक्शन जावपाक जाय कित्याक कारण कितें कारण म्हणल्यार हांव कारण म्हणजे ते एन्क्रोचमेंट जाता बाबा एन्क्रोचमेंट जालें जावन ही सायड इन्स्पेक्शन करपाची कमदादीची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू तेणें करपाक जाय न्हू आयज ती मिटींग आपोवना कमदादी कमदादी आयज कमदादी आपयल्लो कमदादीक आपयल्ले आनी तेका ऑलरेडी हें पावला कमदादी आपयले आनी हेकाय पावले एडमिनिस्ट्रेटराकूय पावले ही सगळे पळय पावले तेंका ऑलरेडी पावले पूण ते येवना ते कितें लिपोवन रावता लोकांक हें करा न्हू आन्सर करा न्हू लोकांक सांगा बाबा आयज कितें येवना ते हेका अटर्नीकूय आपयल्लो प्रेसिडेंटाकूय हें केल्लें आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमदाद सावथ गोवा तेकाय आपयलो पूण तेवूय येवना हांगासर फुडें एक्शन कितें आसलें हेजेर एक्शन म्हजे लागीं हांव एक्शन घेतलो पूण हे अशें करता मागीर फेस आमकां करचो पडटा कमदाद तुका सगळें प्रॉब्लम करता आनी फेस आमकां करचो पडटा जावं पळय MLA सरपंच पंच हें फेस तांकां करचो पडटा एज अ MLA कितें मेसेज दिवपाक सोदता जे लोक इल्लिगल हिल कटींग करता पळय हाचेर हांव लोकांक आमचे जे हिल काडींग करता तेका हांव सांगूंक सोदता हेजेन फुडें तुमी हिल काडींग करची न्हू हांव स्ट्रिक्टली एक्शन घेतलो आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेका पळयतलो आज हांगा आमी मिटींग घेतलेली आसा बिकॉज मेटा स्ट्रीप हांगा एक हिल कटींग चालू आशिल्लें सो सगळे डिपार्टमेंटातले कन्सर्न डिपार्टमेंटचे सगळे सरान आमच्या तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन तांकां आज हांगा मिटिंगेक आपयल्लें सो सगळे डिपार्टमेंटांनी ऑलरेडी एक्शन घेवपाचें म्हणून एक थारायल्लें आसा आनी सो ऑल्सो आमच्या IDCचे ते मनीस आयिल्ले आशिल्ले सो तेणीय बीन शोकोज नोटीस काडल्या आनी एज सून एज पॉसिबल तेय एक्शन घेतले सो आमची थ्रू पंचायत आमचे तलाटीनूय आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की हांगा मेटा स्ट्रीप हांगा हें चलतालें म्हणून हिल कटींग आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थ्रू पंचायतूय बीन आमी तांकां एक लेटर धाडटली तुमी कडक रावतले जे भाशेन श्योरली वी आर अगेन्स्ट दीस हिल कटींग